मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. एकलो मनीस रातच्या सुमार 8 वरांचेर रस्त्या कुशीन आसल्या वीज दिव्याच्या पोंदा बसून कितें तरी सोदतालो. तेन्ना थंय तावन एकटो मनीस पासार जातालो आनी ताणें हाका विचारलें, तूं थंय कितें सोदताय? तेन्ना हो जाप दिता, म्हजी सूय सांडल्या ती हांव सोदतां. तेन्ना तो मनीस म्हणटा, सूय सूय सांडली? हो म्हणटा, हय, म्हजे घरकान्नीन म्हाका म्हणलें म्हजी सूय मोडल्या, पसऱ्यार वचून दुसरी एक हाड, म्हाका कपडे शिंवपाक जाय. हांव पसऱ्यार गेलों, सूय हातांत घेतली आनी घरा येतालों. ती खंय पडली म्हाकाच खबर ना. घरा येवन पळयतना हातांत सूयच ना. तेन्ना वो वाटसरो ताका विचारता, तर तुजी सूय हांगा सांडली? तो म्हणटा, ना, खंय सांडली ती म्हाका खबरच ना. तर तूं हांगा कित्याक सोदताय? तो वाटसरो ताका प्रश्न करता. खंय सूय सांडली ती म्हाका खबर ना, पूण पसऱ्यातावन घरा वेतावर एक वाटेर कांय उजवाड ना, काळोखच काळोख, हांगा तरी उजवाड आसा, देखून हांव हांगा ह्या दिव्या पोंदा म्हजी सूय सोदतां. ही काणी आयकून आमकां ही आनी कसली पिशी काणी अशी दिसूं येता. ही एक काल्पनीक काणी, दुबावच ना. पूण आमच्या जिवितांत असलें पिशेंपण आमी केन्ना केन्ना करता. आमकां जाय एक, पूण आमी करता वेगळेंच. आमकां जाय आमी बरीं मनशां जाल्लीं, पूण आमी बरीं मनशां जावचे सुवातेर वांकडें चड करता. आमकां भुरग्यांक शिकून हुशार जाल्लीं जाय, पूण शिकचे सुवातेर आमी वेगळेच गजालींक चड लक्ष दिता आनी शिकपाचेर आमी ध्यान मन दिना. अशें आमच्या जिवितांत घडटा. कोंकणींत एक सांगणी आसा, खरजता एके कडेन, खोरपिता दुसरे कडेन. म्हणल्यार म्हाका करूंक जाय एक, पूण हांव करतां वेगळेंच. आनी अशें केल्ल्यान आमच्या जिवितांत आमी चड फुडें वचना. कित्याक आमकां कितें जाय ताचीच आमकां सारकी खबर ना. आतां सूय त्या मनशान खंय सोदूंक जाय आसली, हरशीं कोण एक सूय पडली म्हूण कोण सोदूंक वचना, ती गजाल वेगळीच. पूण चिंतूया, आतां तो सोदता जाल्यार त्या पसऱ्यातावन घरा वेता तेच वाटेर ताणें सोदूंक जाय आसली न्हय. थंय तो सोदिना, तो भलतेच कडेन दुसऱ्या जाग्यार वचून सोदता. सूय कशी मेळटली? म्हणटच आमकां कितें जाय तें आमी फावो त्या जाग्यार सोदचें पडटा, करचें पडटा. म्हाका जर एक बरो फुटबॉल खेळगडी जावंक जाय, तर हांवें क्रिकेट खेळ पळोवंक गेल्यार कितें उपकारता? कितले क्रिकेट मॅची पळयल्यो म्हणून हांव कितें फुटबॉल खेळगडी जातलों? जावचो ना न्ही. आनी जर म्हाका एक बरो संगीतकार जावंक जाय, तर हांव चित्रकारा फुडें वचून बसतां आनी ताणें काडचीं चित्रां पळयतां. हांव कितें बरो संगीतकार जातलों? जावचो ना. आनी अशें कोण करिना. पूण जिवितांत अश्यो गजाली घडटात. आमकां जाय तें एक, पूण आमी करता वेगळेंच. म्हणटच आमचें ध्यान आनी मन आनी सगळी ताकद आमकां कितें जाय ताचेर आमी थिरोवची पडटा. तेन्ना जें कितें आमकां जाय तें आमकां घडये मेळटलें. म्हणचेच आमची मत फावो त्या जाग्यार, सारक्या जाग्यार थिरोवपी मनशां आमी जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.